नमस्कार. आज आम्ही तुमच्याकडे कोकणी साहित्यातले नामनेचे कथाकार, लेखक, विचारक, साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त भौमानेस्त श्री दामोदर मावजो हांच्या लेखणीतल्यान साकार जाल्ली कथा भुरगीं म्हगेली ती सादर करता. वाचपी आसा ममता वेर्लेकार आणि हांव रमिता गुरव. सादर करता भुरगीं म्हगेली ती. अंजेला आणि अँटनीच्या नावान रोयिल्ल्या माडाक उदक शिपून रोजालीन आबेला मुळात पायप घेऊन उभी रावली. हो कावाथोय आता माड जावपाक पाविल्लो. वयली आडसरां लेगीत धरिल्ली. वये भायर कापण वाजली म्हूण रोजालिनान पायप सकयल दवरले आणि ती ताकतिकेन दरवट्याकडेन आयली. रोजालीन माय, दीस माथ्यार पावपाचो जालो, तूं आजून शिंपता? सायकलीचो धोको तेकोन पोस्टमन सुरेश वयेचो दरवटो हुपून भितर सरलो. ना रे बाबा, राती न्हीद पडली ना. पाट्यार जॅम पडली आणि उठोंक वगत जालो. देखून चिपोंक वगत जालो. पोस्टमनान काडिल्ली चीट पळयना फुडें रोजालिनाक कळ्ळें, ही चीट अँथनीची. बरें जालें, वेळार जाप आयली. भूंय संपादन खात्याची नोटीस मेळत सावन रोजालीन थरथरवितर जाल्ली. माय, तान लागल्या, इल्लें उदक दिता? पोस्टमनान हातांतल्या पत्रांनी वारो घेत विचारलें. यो, भितर यो बाबा, बलकावाचेर बस, रोखडेंच हाडटा. उबाळ पडला ते भशेन तान लागपाचीच अशें म्हणीत रोजालीन भितर गेली. कितें बरयलां काय चिटीन? म्हगेली चीट पावल्यात आसतली. येतलो म्हूण बरयलां काय फावना म्हूण? केन्ना काय वाचल्यार पुरो अशें जालें तिका. पूण दोळ्यांनी सारकें दिश्टी पडना आणि वाचल्यारूय इंग्लीश सारकें समजना. कांय इंग्लीश उतरां खूबच जड लागतात. दिनी जासासर तिसऱ्याची गरज पडली ना. 2 वर्सां फाटीं घोव काळजाच्या आताकान भायर पडलो आणि आता भुरग्याल्यो चिटी वाचपाक लेगीत हेरांचेर पातळून रावचें पडटा. ग्लासान उदक घेवन भायर येतना रोजालिनाक दिसलें, ह्या पोस्टमनाकूच चीट वाचपाक सांगल्यार कशें? शेजारचो जोकी कामाक गेला तो येवपाक आमोरी जातली. तो मेरेन उमळशीक लागून उरतली. त्या परस घे बाबा, उदीक पिये अशें म्हण खाकडत रोजालिनान विचारलें, तुका ओगोत हा जाल्यार मुगेले कितेंशें काम करता पुता? कसलें काम? मातशी चीट वाचून चेड्यान कितें बरयलां तें सांगता? हातून कितें? हाड हांगा. पूण सेगरेत काडना मगे? फकाणांनी दोळे मोडीत पोस्टमनान चीट उक्ती केली. मायक चीट वाचून सोपेपण मेळचें म्हूण अँथनी हालीं चीट टायप मारून धाडटालो. पूण दिनीज मेल्ल्याक रोजालीन सामकीच मोडून गेल्ली. तिगेलो सगळो आत्मविश्वास गळसणून गेल्लो. एक चीट वाचपाक वरभर लायताली आणि तरीकूय सारकी समजली ना म्हूण जोकींग कडेन समजावणी घेताली. पोस्टमनान चीट वाचून म्हळें, अँथनीली चीट. ताणें बरयलां, हो म्हयनो सोंपतना आपूण बायलेक आनी भुरग्यांक घेवन घरा येवपाचो आसा. आबेलाली ताका चीट आयल्या खंय. आबेल ऑस्ट्रेलियांतल्याच एका चेडवा लागीं काजार जावपाचो आसा. काजार डिसेंबरान दवरलां. काजाराक अँथनी आनी बारिना सावन अंजेला ऑस्ट्रेलियाक वतली खंय. हेर सगळें आपूण येतकीर डिटेल सांगता म्हटलां. वाचून दाखोवपाक जाय? सैरभर जाल्ली रोजालीन भानार आयली. नाका नाका, देव बरें करूं पुता. पोस्टमॅन गेलो. रोजालिनान बलकावाचेरूच बसकण मारली. जालें. निमण्या आबेलाकय आतां पाका फुटली. तो ऑस्ट्रेलियेक नोकरे निमतान गेल्लो. आतां थंयच काजार जातलो आनी थंयच रावतिका करतलो. घडये केन्नाय बायले भुरग्यांक घेवन गोंय दाखोवपाक येतलो, घडये केन्नाच येवचो ना. ना, येतलो.
दिनीज मेल्लो तेन्ना तिगाय भुरगीं घरा पाविल्लीं. आता माय मरतली तेन्ना तरी सगळीं येतलीच. ओ रोजालीन माय, आगे कावाथ्या मुळान रेप जाले, उदीक व्हांवता हा. कायतून दिल्ले चत्रायेन रोजालिनाली तंद्री तुटली. तुरतुरीत वचून तिणे पीक उडावन बंद केली. पायप सोडयले, गुठलायले आणि वणटीक लांबून ती भितर सरली. राननीर आदनात उदक सळसळटाले, पूण जेवणा वयली वानसाच गेल्ली. शिताक उडोवपा बदलाक रोजालिनान उकडे तांदूळ धुवन पेजेक दवरले. कडी आनी करपाक नाका. खळांतली आमली तोंडाक लावन पेजेनीस बुरकायल्यार पोट भरताच. दिनीज वचत सावन रोजालिनागेर कडी आत्र्या पयऱ्यानच शिजताली. आणि हालींच ही लँड एक्विजिशनाची नोटीस मेळत सावन तर भूकय मरूंक लागिल्ली. दिनीज मरतकच तिगाय जाण आयिल्ली. बारिनाच्यान आंजेला, कुवेताच्यान एंथनी आणि आबेल इतेराक पावलो ना तरी ऑस्ट्रेलियेंतल्यान धावत आयिल्लो. आंजेला म्हयन्याचे मीस जायसर राविल्ले. दोगूय चेड्यांक मात नोकरे निमतान परतुपाची ताकतीक आसली. तरीकय ते 15 दीस राविल्ले. वच्चे पयलीं एंथनीन एक दीस म्हणिल्ले, जाणा माय, आमच्या देरा मुखा वेल्यान आतां रेल्वे लायन येवपाची हा. मागीर आमकां बेस बरें जातलें. सकाळी गाडयेर बसल्यार सांजेचे बोमाय. दारांतल्यान गाडी वता म्हूण एंथनी वा आबेल विमान सोडून गाडयेन येतले हे येवजून आंजेलान तांची फकाणां लेगीत मारिल्ली. ह्या वेळार कोणेच धरलें ना हे भूंय संपादनाचे संकश्ट अशें वंय भितर सरतले म्हूण. तलाठ्यान नोटीस दिल्ली तेन्ना रोजालीन अनमनिल्लें. दिनीज आसतना रोजालिनाक केन्नाच कितें येवजूचें पडूंक नासलें. ही नोटीस आयली तेन्ना मात एक तरी पूत आपणासरी जाय आसलो अशें दिसलें. रोजालीन सय करपाक अनमनता तें पळोवन तलाठ्यान सांगिल्लें, आगी सगळ्यांक येयल्या ही नोटीस, तुमी यो नाका. गेलो इदोसो लुगार वयता, लोकांगेली आख्खी भाटां वयतात. पूण हो लुगार घेवन ती कितें करतले? रोजालीन घुस्पल्लें. रेल्वेची पॉलिसी ती, दोशी वटेन लुगार घेवन दवरप. तूं भियेनाका, मार तूं आसिना तर. अनमनत रोजालिनान सय दिल्ली. पयलीं कांय कळ्ळें ना. एक दीस जोकीन सांगलें, माय, तुगेले वयची एक शीर कातोरपाक वयता हय. खंयची रे? तो तलाठी सांगतालो हो लुगार ते बेश्टोच घेवन दवरतले म्हूण. आनी तूं म्हणटा कातोरपाक वयतले? जोकीन फोडणीशी करून सांगलें, एक पावट तेणी सुवात विकती गेली म्हणटरी तेंच्यांनी ते सुवातेर कितेंय करूंक जाता. तुज्यान तेंकां आडव येता? खंयची शीर वयता मुगेली जाणा तूं? रोजालिनान भियेत भियेत विचारलें. आमगेल्याक लागून आहा ती. आमगेले 20 माड, एक आंबो, एक वोड आनी तो गोटो वयता. तुगेली ही शीर म्हटल्यार वयचो दरवटो. हे 3 माड आनी ती बारकेली झाडां वयतली. फुडलें आयकुपाक रोजालिनालें मन ताळ्यार उरूंक नासलें. रातभर तळमळ्यांनी ती कूस परतीत रावली. तिनूय भुरग्यांच्या नांवान रोयिल्ल्या कावाथ्यांचे माड जाल्ले. भुरगीं पयस दिगंतरा पाविल्ल्यान हांकांच भुरगीं कशी लेखून तांचेर माया केली रोजालिनान. माडाक नांवां लेगीत भुरग्यांचीच दवरिल्ली. दिनीज सदांच रोजालिनाक म्हणटालो, आगो, ह्या माडांचेर इतलो मोग करूं नाका, रूख ते. फाल्यां मोड जावन माड मोडलो जाल्यार मागीर बिश्टें चिंतीत जावन रोडोक बसतले. रोजालिनाक राग येवचो. माड कित्याक मोडटलो तर? आनी मोडलो जाल्यार मोडोन मुजेर पडो. माडा वांगडा हांवूय मोडोन पडो. 15-16 वर्सां फाटीं व्हडली धूव अंजला इस्कॉलांतल्यान येतना एक धाकटुलो कावातो घेवन घरा आयिल्लें. माय, आमच्या एमएलएन गांवांत कावाते वाटल्यात. आमगेल्या पोरसांत रोवपाक हांवें एक घेयलो. अंजलाक खोशयेन उचांबळीत जाल्लें. कुवेताक कामाक आशिल्लो दिनीज त्या दिसांनी घरा आयिल्लो आशिल्लो. रोजालिनान ताका सांगिल्लें, दिनीज, हो कावातो रोवया आमी. अंजलाचो उगडास सदां काळ उरतलो. ते फाल्यां काजार जावन घोवाघरा वयतले. तेच्या फाटल्यान हीच म्हाका धूव. दिनिजान आपणाल्या हातांनी तो कावातो रोयिल्लो आनी खऱ्यांनीच कावात्यार बोंडो धरचे पयलींच अंजलाक काजार जावन घोवाघरा गेल्लें. एंथनी कॉलेजींत आसतनाच दिनिजान कुवेतच्यान ताका विजा धाडिल्लो. एंथनीले अचकीत वचपाचें जाल्लें.
आबेलाले अजून इश्कोल सोंपूंक नाशिल्ल्यान तो घरा उरतलो हाची खात्री आसली. पूण रोझालिनालो एंथनीचेर जीव आसलो. व्हडलो पूत, जाणटेपणान आदार इतलेच खातीर न्हय, एंथनी बापाचे बडीर गेल्लो. दिसपाकूय आनी समजिकायेतूय. एंथनी वचचे पयलीं रोझालिनान ताका आफोवन सांगिल्लें, एंथनी, तूं गेले उपरांत घरान काळोख पडटलो. तुज्या बगर म्हज्यान रावो जावपार ना. पण तुज्या बऱ्या फुडारा पासत हांव तुका आडायना. मात एक काम कर, म्हाका एक कावातो हाडून दी. बाय आंजेला कुशीक हांव तो रोयता. तुज्या भशेन तेचो सांबाळ करता. एंथनी खासा बाणावले वचून एक रसरशीत कावातो घेवन आयिल्लो. आयज हो कावातो माड जाला. जवानपण फळून येद्दे नाल दिवंक लागला. सारको एंथनी. कुवेतात 21 वर्सां काम करून दिनीस टिआरचेर परतलो त्याच वर्सा आबेलाले वचपाचे जाले. ऑस्ट्रेलियेत सिडनी शाराकडसून 150 किलोमिटराचेर एका फार्माचेर ताका भोव बरी नोकरी मेळिल्ली. दिनिजाले सदां खातीर घरा येवप आनी आबेलाले पयलेच खेपे घर सोडून पयस दिगंतराक वचप एक जाल्ल्यान रोझालिनाले मन गुंदळून गेल्लो. वचपाचो दीस लागीं पावलो तेन्ना आबेल आपूण जावन एक कावातो घेवन आयलो. ताणेच नेम मारले आनी आपणेच कावातो रोयलो. तेन्ना मात रोझालिनाल्या काळजाचो बांद फुटिल्लो. त्या दिसा कावात्याक गोड्या उदका वांगडाच रोझालिनाल्या दोळ्यांतल्या पोसोभर खाऱ्या उदकाची शिंपणी जाली. जाणटेपणांत दिनिजाचो अखंड सांगात मेळिल्ल्यान रोझालीन खुशाल आसताले. तरीकूय तिगाय भुरग्यांचे यादीन पळवळटाले. आमोरेचेर दिनीज पासेक भायर सरतालो तेन्ना उगडासाची भिरी रोझालिनाक अस्वस्थ करताली. मागीर तकली थंड करपाक बिंदूल घेवन रोझालीन बायचेर वताली आनी 10 कळसुल्यो आंजेला, एंथनी आनी आबेलाच्या पांयासरी ओतताली. आनी अशें भुरग्या परी वाडयल्ले माड आतां कातरपाक वतले. मागीर जियेवप कोणा खातीर? आख्खी रात रोझालिनान तळमळून सारली. सकाळी फुडेंच ती जोकीगेर गेली. बाब जोकी, तू खरेपणी जाणा मुगेले माड कातोरपाक वचपाचे आहाय म्हूण? येशें आयकिलां हांवें. आमकां दुडू येयलाय खंय. ते बिश्टेच अन्याय, दुडू फारीक कोत्तात ते, जोकीन सांगलें. रोझालीन आकूळ पिकूळ जाली. म्हाका नाकाय तेंगेले दुडू. ह्या माडाचे ते मेले मोल करतले, पाड पडो तेंचे फोणान वचू सगळे. आनी खऱ्यांनीच रोझालीन दुडू हाडपाक गेली ना. जोकी पायन लेगीच वचून दुडू हाडले. थोडे जाण चड दुडू जाय म्हूण प्रोटेस्ट मारून कोर्टान गेले. पूण रोझालीन ओग्गी बसली. एक मात तिणें केलें. एंथनीक चीट बरोवन बेगीन घरा येवपाक विनयलें. पूण तिका खात्री येनासली. हालीसराक भुरगीं आदले उडीन परतनासलीं. आंजेला एक काजार जावन घरा गेल्लें. एंथनी पयस जाल्लो. सुरवेक दर 2 वर्सांनी चुकन आसतना येतालो. 6-7 वर्सां फाटीं आप खोशयेन काजार जालो तेन्नाच्यान येवपाचो उणो जालो. एंथनीली बायल बोमायची. कुवेतातच आसपी. थंयच तांची वळख जाल्ली. काजार मुंबय जाल्लो. दिनिजाक रजा मेळना जाली. तो पावलो ना. पूण एंथनी मायक काजाराक घेवन गेल्लो. काजार जावन गेलो तो 3 वर्सां उपरांत परतल्लो, एका बाबाक घेवन. ते उपरांत पायच्या मरणाक आयलो तेन्ना एक बाय आसले. आतां तो 2 भुरग्यां मदीं घुस्पला. पूण आयज चीट आयल्या म्हणटकच तो येतलोच. तितलोच हुस्को उणो. एंथनी दिनिजाचे बडीर गेला. मनार घेता ते तडीक व्हरपी. घरा येतकच तो ही भानगड थाऱ्यार घाले बगर रावचो ना. ताच्यो वळखी आसात, ताचे कडेन दुडू आसात. तो सगळे बेस बरें निस्तरायतलो.
हे भाशेन रोजालीन आपणाकच समजायताली खरी, पूण एक अनामीक भिरांत तिका अस्वस्थ करताली. मागीर ती फांतोडेरच उठ्ठाली, पायप नळाक लायताली आनी आंजेला, एंथनी आनी आबेलाक उदक दिताली. नळ बसयलो त्याच दिसा दिनिजान तिका हे पायप हाडून दिल्ले आनी हे पायप हाडिल्ल्याक तिगेलो वावर सोंपो जाल्लो. दिनीज वचत सावन रोजालीन घरान एकटी जाल्ली. उलोवपाक, काळीज उक्तें करपाक कोणाचोच सांगात नासलो. तेन्नाच्यान ती पायप घेवन माडा मुळान बसताली आनी तांकांच खबरी सांगूंक लागताली. जाणा मुगो आंजेला, तुगेल्या काजाराक दिनिजान ह्या उदका भाशेन सोरो वरायलेलो. जाणा मुरे एंथनी, पयस गेलो म्हूण हे भाशेन वर्सा वर्सा घरा येनासतना रावूं जायना. तुगेल्या पायन आपणाले कापास दादीचेर बांदलेले गोरे, तुवें तांकां विसरोंक फावना. भायली भुरग्यांचो खूब मोग कर, पूण मायक विसरोन नाका पुता. आनी आबेल, तुका दिसतना हांव तुजो उणो मोग करता म्हणून? खरें म्हटल्यार तूं धाकटो, तुजो चड मोग करपाचो हांवें. पूण पुता तुजो मोग आहा म्हाका. फकत एंथनी तेजो म्हाका भरोसो, तो पायचे भाशेन देखून. पूण तूंय तितकोच जावो म्हाका. अशें म्हणून काळीज उक्तें करतना लेगीत रोजालिनाल्या पायपांतलें उदक चड पडटालें तें एंथनीच्याच मुळांत. एंथनीली चीट आयली आनी फुडल्या सप्तकान आबेलाली आयली. व्हंकल कोण, खंयची, कितें करता तें सगळें बरयल्लें. काजाराक मायन येवचें अशी ताची इत्सा आसली. चीट वाचून रोजालीन हुस्काल्लें. जालें, आबेल आतां केन्नाय ट्युरिस्ट म्हूण गोंयान येतलो. इगोय सायबाची इगोर्ज, ही कोल्वेची प्राय, हे कळंगूट आनी ही आमगेली माय. अशी बायल भुरग्या कडेन वळख करून दितलो, फोटे काडटलो आनी अल्बमान दवरपा खातीर घेवन वतलो. त्या दिसा रोजालीन आबेला मुळान बसून झाक झाक झाकली. म्हयनो सोंपत आयलो. एंथनी बोमाय पावला म्हणपाचो रेकाद मेळ्ळो. 4 दिसांनी येतलो म्हूण रोजालिनान एंथनी खातीर बांगड्याचो पारो करून दवरलेलो. जाकी बांदावयल्या पणसाचे गरे ताच्या आवडीचे म्हूण भाटकाराक सांगून तो पणस पैदासून हाडलो. बाब येतलो तेन्ना बरें मानशेचें नुस्तें जाय जातलें म्हूण नुस्तेकांनीक सांगून दवरलें. आनी ते घुंवळीतच सकाळची च्या पिवन घर झाडटा आसतनाच वाड्यावयली भुरगीं बोळ मारीत धांवत आयली. एंथनीचे माय, एंथनीचे माय, माड मारूंक येयल्यात. काळजार कोणे तरी कुराड उखलची तशें जालें रोजालिना. ती तशीच धांवत भायर आयली. 4-5 जाण मानाय कुराड घेवन आयिल्ले. वांगडा 2 जाण दवाडे आसले. एकल्याच्या हातान कागदां आसली. श्रीमती रोजालीन पेनान दिसतो. हातान कागदां घेतिल्लो मनीस फुडें सरलो. ही तुगेली वय फुडले सायडीन आमकां मोडची पडटली. हांगाच्यान तुज्यान नवी वय बांदूं येता. हे 3 माड आनी हे सुवाते वयले हे रोंपे कातरपाक पडटले. त्या खातीर सरकार ना. रोजालीन थरथरपाक लागली. हे माड तुमकां कातरूंक मेळचे नात. मुगेले माड. तांकां कोणाच्यान हात लावूं नजो. आयक बाय, हांव सरकारी चाकर. आमकां ही ऑर्डर आसा. त्या प्रमाण आमी काम करता. तुगेलीच न्हय, साबार लोकांनी झाडां, माड कातरपाक वतात. ते वटेन आमचो वावर जाला. हांगा हो बांद काडटकीर तुगेल्या जाग्यार कामाक सुरवात करून आमकां फुडें वचपाचें आसा. तूं आमकां आडमेळी हाडूं नाका. चलत रे, वय हांगा मेरेन निखळयात. वय निखळयात तुमी. ही सगळी सुवात लेगीत व्हरात. पूण देवा पासत हे माड तातून नाकात. हांव दिमी मोडटा तुमच्या मुखार. रोजालीन काकुळटीक आयली. तूं भियेनाका बाय. हेर सगळ्या माडा परस तुगेले माड घुसघुशीत. तुका मोल लेगीत बरें फारीक करतले. तुका जाय ते तोडूं मेळटले. ही वय बांदपाक लेगीत. त्या अधिकाऱ्याली ती उतरां आयकून रोजालिनाक तिडक मारली. मिस्टर, तुका लज दिसना ह्या माडांचें मोल करपाक? तूं तुगेल्या भुरग्यांचें मोल करता? जाता तुज्यान? हांव तुका बऱ्यान सांगता. ते मानाय घे आनी पत्तो वच. 2 दिसांनी मुगेलो पूत येवपाचो जालो. तो येतरीच तेजे लागीं उलयात. अधिकारी तापलो. हें पळय, तुगेल्या पुता लागीं उलोवपाक आमकां वेळ ना. एका माजूच जावपाक जाय.
आमचो हो टायम बाउंड प्रोग्राम तुज्यान आडाव नजो. वयर पुरिल्ले खूट निखळावन कोणे मोडून मानायांनी फुडली सुवात मेकळी केल्ली. आता ते माडा कडेन आयले आनी वेचून काडलो तोय एंथनी. रोजालीन शेवाळी, खिणभर थरथरली आनी मागीर मस्तेखोर बैलावरी त्या मानायांचेर झुडून गेली. तांकां धुकलून उडयले. कुराडी घेऊनच ते सकयल पडले. फुडल्या खिणाक रोजालिनान एंथनीक वेंग मारली आनी मोठ्या मोठ्यान आड्डुपाक लागली. मारात कुराड, पयली म्हाका मारात, मागीर ह्या म्हज्या भुरग्यांचेर घालात तुमगेल्यो कुराडी. अचकीत जाल्ल्या हल्ल्यान मानाय गोंदळ्ळे. मागीर तांकां लज जाली आनी मागीर ते तिडकले, उठले आनी रोजालिनाच्या हाताक धरून ओडपाक लागले. पूण रोजालीन माडाक घट्ट दसून रावली. माडाक वेंगायिल्ले हात सोडोवप लेगीत दोन मानायांक कठीण जाल्ले. आयले पयले लोक एकठांय जावन पळोवपाक लागले. अधिकारी नर्वस जालो. खालतेपण घेवपाक तो तयार नासलो. जाणटेल्याचेर हात उबारपाकूय ताका कठीण दिसताले. ताणें परतून समजावणेच्या सुरात म्हळें, बाय, तूं सरकारी कामाक आडखळ हाडटा, गुन्यांव करता. आमी तुका बरे भाशेन सांगतात, कुशीक सर. तांकां तांगेलें काम करूं दी. रोजालीन तापली. ना, कुशीक सरची ना. म्हाका तुमगेले दुडू नाकाय. मुगेल्या माळ्याक हात लावशात, खबरदार. अधिकारी आता थेमाक पेटलो. चलात रे, तो माड सोडात. तो दुसरो पयली उडयात. एक मानाय कुराड हातात घेवन कवळात वचपाक माडार चडपाक लागलो. त्या बरोबर रोजालिनान एंथनीक सोडलो आनी आबेलाचेर चडपी मानायाचे दोके धरून ताका ओडलो. तो सोमतोच सकयल आपटलो. ते पळोवन अधिकारी धावत आयलो. आगे, तुगेली मस्ती चड जाली. तुका आता आमी वगी रावपार ना. अशें म्हूण तो आयल्यान मात आयिल्लो. रोजालिनान ताका नेटान धुकल्लो. अधिकारी तोल वचून सकयल शेवटलो. मुगेल्या भुरग्यांक मारूंक फुडें सरला. कोण हात लायता ह्या माडाक ते चोयतली हांव. तुगेल्या भुरग्यांक कोणें जिते मारल्यार पुरो. फोंडान वचात सगळे, किडे पडो तुमकां. जोकीपाय धावत आयलो आनी ताणें जबरदस्तीन रोजालिनाक कुशीक ओडली म्हूण बरें. नाजाल्यार रोजालिनान उखल्लेली खोट त्या अधिकाऱ्याच्या बोरेर पडल्या बगर रावची नासली. अधिकारी तणतणत उठलो. मातयेत पडिल्ली कागदां एकठांय केली आनी राव, दाखयता तुका, येयात रे, अशें म्हूण मानायाक वांगडा घेवन गेलो. पयस मार्गार दवरिल्ली जीप सुरू जाली आनी पयस गेली. रोजालीन बाय, हें बरें जालें ना. तो गव्हर्नमेंट ऑफिसर. ताका हे भाशेन जोकीपाय समजावणेच्या सुरात उलयतालो. पूण रोजालिनान ताका तोडलो. गव्हर्नमेंट जालो म्हूण मुगेल्या ह्या भुरग्यांक ताच्यान मारूं जाता? का सांग जोकीपाय, मुगेले बाट व्हराय, घर लेगीत व्हराय. पूण हे माड, ही मुगेली भुरगीं, म्हाका जाय. तांकां वाटाय, तांकां वाटाय. अर्दवरा भितर एका फाटोफाट 2 जीपी आयल्यो. इन्स्पेक्टर, हवालदार आनी 2 पुलीस घेवन तो अधिकारी आयलो. वाड्या वयले 20-25 लोक एकठांय जाल्लो पळोवन इन्स्पेक्टरान नमळायेची भुमिका घेतली. रोजालीन बाय, सरकारी मनशाचेर तुवें हात उबारून व्हडली मिस्टेक केल्या. तरी तुगेली पिराय आनी येस्ताद चोयन हांव तांगेली केस फाटीं घेवपाक लायता. पूण तूं उतर दी. तेंकां तेंगेलें काम करूंक तूं आडखळ हाडची ना म्हूण. रोजालिनाक होलमलें. आतां ही निमाणी धडपड. सदळ सोडल्यार तांगेलें सादतलें. तिणें परतून माडांक वेंग मारली. ना, हांव माड कातरूंक दिवपा ना. पयलीं म्हाका माराय, मागीर मुगेल्या भुरग्यांक. इन्स्पेक्टरान कळाव केलो ना. पुलिसांक पुरू करिना फुडें तिगांनी तिका सोडयली. उखल्ली आनी ओडीत जिपी कडेन व्हेली. जोकीपायन मध्यस्थी करपाचो यत्न केलो, पूण ताका कडसरून रोजालिनाक घेवन पुलीस गेले. त्या दिसा आंजेला, एंथनी आनी निकतीच आडसरा धरिल्लो आबेलूय कातरपाक गेलो. दुसऱ्या दिसा सरपंचा सयत 40-50 लोक रोजालिनाक सोडून हाडपाक कलेक्टर ऑफिसान पावले. सगळेच जामीन दिवपाक तयार आसले. दनपारच्या भारार परतली
तेन्ना रोझालिनाच्यान कातरिल्ले माड पळोवन नज जाले. ती दारातच घोळून पडली. दोतोर वखद विरसत जाले. तिसऱ्या दिसा एंथनीली चीट आयली. ताणें मुंबयच्यान बरयल्ली. माय, फाटले 15 दीस हांव बॉम्बेक उरलो. गोंयां येवपाक फावलें ना. ऑफिसांतल्यान टॅलेक्स मेसेज आयिल्ल्यान म्हाका बेगूबेग परतुचें पडलां. पावल्यार फुडल्या वर्सा येतलो. आनी वय, त्या माडाचें केस्तांव घेवन बसूं नाका. तुका जाय तितलें दुडू हांव धाडटां. कुयतादान राव. रोझालिनान किण्ण मळान दोळे धाकले. दोळे सासणाचे बंद उरचे अशें तिका मनस्पुर्वेक दिसलें. तरी म्हळ्यार हांवें तुमकां थँक्यू म्हणपाक जाय आशिल्लें, कारण आज तुमचें आयकतना आय रिलिव्ड द स्टोरी. थँक्यू. अशी रोझालिना गांवांनी तुमकां मेळटली, जी एकली एकसुरी पडल्यात आनी दोगांचे पर्स्पेक्टिव्ह दोगांचे वेगळे. भुरग्याचो वेगळो, आवयचो वेगळो. बरोबर. आवय घराचेर, झाडाचेर, गांवाचेर मोग करता, पूण पयस पाविल्ल्या तांगेल्या भुरग्यांक तो इमोशनल अटॅचमेंट उरूंक ना आनी उरना. हे दाखोवपाचो हो प्रयत्न आसा. आनी रोझालीन ही जस्ट ए कॅरेक्टर, पूण तो वचत थंय आमकां दिश्टी पडटा. म्हणजे गांवांतूच हांवें कितलें पळयल्यात. म्हणटकीच इट इज नॉट समथींग न्यू दॅट आय हॅव क्रिएटेड. मॅनिफेस्टेशन डिफर्स, इतलेंच. थँक्यू. पूण खरें सांगू ममता आनी रमिता, तुमकां दोगांयकी हांव परबीं येता. खूब बरें वाचलें. आनीक निमाणी तर हाय रिलिव्ड न्ही, म्हणजे दोळ्यां पासून दुकां आयलें. हांवूच बरोवपी, सगळें खबर आसा, पूण तरी आय आयडेंटिफायड विथ यू. थँक्यू व्हेरी मच.